नमस्कार. भोवन भोवन तारी कडेन अशी एक म्हणणी आमच्या भाशेंत आसा. आनीक ह्या म्हणणेचे दोन अर्थ करूं येतात. एक अर्थ असो की एक मनीस भोंवता म्हणजे खंय तरी वचूंक सोदता, पूण तो घुंवन घुंवन परत तारी कडेनूच पावता. म्हणजे फुडें पावच ना. ताका जंय वचूंक जाय थंय पावना. भोंवता भोंवता आनी परत तारी कडेनूच पावता. दुसरी हाका लागीं अशी एक म्हणणी आसा आनी ती म्हणणी अशी की बांदीर बोट. बांदीर बोट दवरून न्हंयत वतना कोणूय रावलो जाल्यार ताका दिसता तें बोट सारकें आपल्या अमक्या एका जाग्यार उरलां म्हणून तें तशें उरना उदकांत. होय एक अर्थ ताका खुबसो लागीं आसा. म्हणजे आपूण कितें करूंक भायर सरला हें खबर ना, पूण कितें तरी करपाचें आनी परत परत तेंच करपाचें. गोंयांत आज मराठीच्या नांवान एक चळवळ चलता. ही कांय आयची चळवळ न्ही. ही चळवळ तशें पळयत जाल्यार विलिनीकरण वादा पसूनची. आनीक म्हजे नदरेन ही चळवळ म्हळ्यार त्या विलिनीकरण वादाचो विस्तार. म्हणजे हो विस्तारवादाचोच एक भाग. एक्सपान्शनिझम पळय आसा ताचोच भाग. तो विस्तारवाद पॉलिटिकल आशिल्लो, राजकीय आशिल्लो. हो विस्तारवाद कल्चरल, पूण विस्तारवाद आसाच. आतां हो विस्तारवाद घेवन फाटलीं 40 वर्सां ते बसल्यात. आनीक आतांय बी चलयतात. आतां हाजे फाटल्यान एक दुबावूय आसा की हें खरेंच मराठी भाशे खातीर करतात. मराठी भाशेच्या नांवान हें सगळें जाता हें खरें, पूण खरोच हाजे फाटल्यान मराठी भाशे विशींचो मोग आसा काय एजेंडा आनी कितें आसा. तरेचे एजेंडा आसूं येतात. राजकीय एजेंडा आसूं येता, वो धर्मवादी एजेंडा आसूं येता. तरेचे एजेंडा आसूं येतात. म्हणटकच कसले एजेंडान हें चलता तें घडये हाजे फुडें हळू हळू उक्तें जातलें. आजूय तें खुबशें जाल्लें आसा. ते उलयतात ती भास जर बरी तरेन आयकत बारीकसाणेन आनीक फुडाऱ्या मदल्या मनशांचीं जर तोंडां आनी नांवां पळयत जाल्यार ते खंयचे ग्रुपांतले हें कळपाक वेळ लागना. आनी म्हणून खूब फावटी ते हिंदू आनी मराठी एकठांय करतात. जर मराठी ही गोंयची भास जाल्यार ती फक्त हिंदूचीच कशी जावं येता. हिंदू भायर आनीकय लोक आसात न्ही, सगळ्यांची जावची पडली ना ती. म्हणटकच धर्म भाशेक हाडून तेंकयतात तेन्ना दुबाव येता की एजेंडा दुसरो कितेंय आसूं येता म्हणून. पूण खिणभर तें कुशीन दवरया. आनीक जें आमी सांगत आयल्यात तेंच परत एक फावटी सांगचें अशें म्हाका दिसता. विशय नवो न्ही. हाजे पयलीं जायते लोक ह्या विशयाचेर उलयल्यात. बरयलांय बी कांय जाणांनी. हांवें स्वता 2-3 व्हिडियो केल्यात ह्या विशयाचेर, चिकित्सा करून कायद्याची आनीक इतिहासाची. मराठी दिसाळ्यांनी लेखय बरयल्यात स्पश्ट करून कितें कायद्याची भुमिका ती. पूण अशें दिसता की तें एक तर उमथी कळशार उदक जालां, वो जाणा जावन तें सारकें हें खबर आसून सादे भोळे लोकांक फटोवपाचो हो एक प्रयत्न चलता. आतां मुख्य विशया कडेन येवया. पयलो मुद्दो आसा तो राजभास म्हळ्यार कितें. राजभास म्हळ्यार राजकारबाराची भास. जे भाशेंतल्यान सरकार चलता, सरकारी फायली आसतात,
सरकारी रिकॉर्ड दवरतात ती राजकारभाराची भास. हे राजभाशे कडेन कोणाच्याय देवस्पणाचो, भजन किर्तनाचो, नाटकाचो, साहित्याचो, शिक्षणाचो, दिसाळ्याचो व पत्रकारितेचो कसलोच संबंद ना. कित्याक खूब फावटी आयकूंक येता की हे मराठींत आसा म्हणून ती राजभास जावंक जाय. पूण समजून घेना की ताचो आनी राजभाशेचो कसलोच संबंद ना. मागीर दुसरो प्रश्न येता, राजभास ही संकल्पना, आयडिया कशी आयली आनी खंयच्यान आयली, केन्ना आयली? तो इतिहास थोडे भितर सांगचो जाल्यार जेन्ना भारताक स्वातंत्र्य मेळटा हें ठरलें तेन्ना त्या भारताक संविधान लागतलें, कॉन्स्टिट्यूशन लागतलें हें स्पश्ट जालें. आनी देखून तें कॉन्स्टिट्यूशन करचे खातीर एक संविधान सभा, कॉन्स्टिट्युयंट असेंब्ली वेंचून काडिल्ल्या लोकांची ती सभा. आनी त्या कॉन्स्टिट्युयंट असेंब्लीन एक ड्राफ्टींग कमिटी घडयली. डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर हे कायद्याचे मंत्री आशिल्ले तेन्ना सरकारांत. तांच्या अध्यक्षते खाला ही समिती नेमली जिणें कॉन्स्टिट्यूशनाचो मसुदो हो ड्राफ्ट करून दिवचो. ते समितीन भोव बरें काम केलें. जगांतलीं बरीं बरीं कॉन्स्टिट्यूशन्स हाडून शिकून घेतलीं. तातूंत बरें बरें कितें आसा तें पळोवन कुशीक काडलें आनी तातूंतल्यान आपलो ड्राफ्ट तयार केलो. आनी हो ड्राफ्ट कॉन्स्टिट्युयंट असेंब्लीक धाडटकच ताचेर भासाभास सुरू जाली. आतां ह्या ड्राफ्टांत भाशे विशीं एक ल्हानशी तजवीज आशिल्ली आनी ती तजवीज इतलीच की पार्लमेंटांतलें काम हें इंग्लिशींत वो हिंदींत जातलें, बस. हाजे भायर आनी भाशे विशीं त्या मसुद्यांत कांय नाशिल्लें. पूण जेन्ना ती तजवीज मुखार आयली भाशे खातीर तेन्ना तरेचे प्रस्न वयर सरले. एक मुद्दो आयलो की आमकां एक राष्ट्रभाशा आसपाक जाय, एक. ताका कावंटर म्हणून दुसरो मुद्दो आयलो की आमचो देश हो एके भाशेचो देश न्हय, युरोपांत आसात तशें. आमचो देश हो भोवभाशीक, कितल्योश्यो भासो आसात. आनी भास ही संस्कृतायेची बुन्याद. आमची भारतीय संस्कृताय म्हणटा ती वरायटीन भरिल्ली, विविधतायेन भरिल्ली. ती विविधताय वो वरायटी जर आमी सांबाळून दवरतले जाल्यार सगल्यो भासो आमकां सांबाळून दवरूंक जाय, हो दुसरो विचार आयलो. मागीर आनीक एक विचार आयलो की समजुया एक भास करपाची जाली जाल्यार खंयची करपाची? थंय एकमत ना. एकलो ही म्हणटा, दुसरो ती म्हणटा, तिसरो आनी खंयची म्हणटा. अशें करून ही भासाभास वाडत वचूंक लागली. कन्सेन्सस जायना. म्हणजे एक भाशा आसची काय कितें हाचेर कन्सेन्सस ना. एक भाशा आसली जाल्यार ती खंयची आसची हाचेर कन्सेन्सस ना. आनी भोव भाशा ज्यो आसात, भोव आमच्या देशांतल्या भोवभाशीक देशांतल्यो ज्यो भाशा आसात त्यो सांबाळून दवरच्यो काय कितें हाचेरय कन्सेन्सस ना. अशे वेळार डॉक्टर गोपाल कृष्ण अय्यंगार आनी के.एम. मुन्शी हे वांगडी आशिल्ले कॉन्स्टिट्युयंट असेंब्लीचे. तांणी एक प्रस्ताव मांडलो. प्रस्ताव म्हणजे अमेंडमेंटूच म्हणुया तो, अमेंडमेंट टू द ड्राफ्ट. आनी त्या अमेंडमेंट प्रमाणे आज आमचे कॉन्स्टिट्युशनांत तो 17वो पार्ट म्हणून आसा. 17वो पार्ट.
आणि त्या पार्टाक 4 चॅप्टर आसात. पयल्या चॅप्टरांत केंद्राची राजभास खंयची हें सांगिल्लें आसा. दुसऱ्या चॅप्टरांत राजभास कायदो करपाचो अधिकार त्या त्या राज्याक आनी संघ प्रदेशाक दिल्लो आसा. तिसऱ्या चॅप्टरांत हायकोर्ट, सुप्रीम कोर्ट हांची भाशा सांगिल्ली आसा. आनी चवथ्या चॅप्टरांत कांय स्पेशल डिरेक्टिव्स दिल्ले आसात भाशे संबंदानच. म्हणटकच पयलोच प्रस्तावांत पयलो जो चॅप्टर आसा तो केंद्राच्या राजभाशे विशीं आसा. आनी थंय स्पश्ट म्हळां की हिंदी ही केंद्राची राजभास आसतली. आतां गोपाळकृष्ण अय्यंगार हांणी हो प्रस्ताव मांडलो. दोगांचोय प्रस्ताव पूण मांडलो गोपाळकृष्ण अय्यंगार हांणी. तांणी ताजे फाटलें कारण सांगलें, ताजी फाटली लॉजीक सांगली. आनी ती लॉजीक अशी की देशांत खूब भासो आसात. हिंदीच कित्याक राजभास? तर देशांतलो चडांत चड लोक हिंदी उलयता आनी समजता म्हणून तिका राजभास केल्या. हातूंत उलयता आनी समजता ह्या उतराक म्हत्व आसा. म्हणजे जी उलोवपाची भास आसा आनी जी चडश्या लोकांक समजता ती राजभास करपाची. हांगा साहित्याचो प्रश्न ना, शिक्षणाचो प्रश्न ना, नाटकांचो प्रश्न ना, देवस्थानाचो प्रश्न ना, भजन किर्तनाचो प्रश्न ना, कसलोच प्रश्न ना. लोकांची चडांत आतां सगळो लोक जर एकच भास उलयता जाल्यार तीच जातली. पूण जेन्ना आनीक भासो उलोवपी लोक आसात तेन्ना चडांत चड लोक जी भास उलयतात ती भास राजभास करपाची. हो मुद्दो थंय ताणें स्पश्ट केलो आनी तो मानून घेतलो कॉन्स्टिट्युयंट असेंब्लीन. आयचे घटकेक देशांतल्या सगळ्या राज्यांनी आनी संघ प्रदेशांनी आपापले राजभास कायदे केल्ले आसात. आमच्या गोंयांतूय संघ प्रदेश आसतना तो कायदो जाला. ह्या दरेका राज्यान वो संघ प्रदेशान तीच लॉजीक आपणायल्या आनी त्या प्रमाणे राजभास कायदो केला. देखीक महाराष्ट्र राज्यांत फकत मराठी भास उलोवपी लोक आसात अशें न्ही, दुसऱ्योय भाशे उलोवपी लोक आसात. गुजराती भास उलोवपी खूब लोक आसात, हिंदी भास उलोवपी लोक आसात, कोंकणी भास उलोवपी लोक आसात, आनीकय भास उलोवपी लोक आसतले. पूण चडांत चड लोक मराठी उलयतात देखून मराठी ही महाराष्ट्राची एकूच राजभास आसा. हीच गजाल कर्नाटकाची. कर्नाटकांतूय बी कन्नडा भायर दुसरे लोक आसात जे दुसऱ्यो भासो उलयतात. मोठे संख्येन तमीळ भास उलोवपी लोक आसात. मागीर कोंकणी भास उलोवपी लोक लाखांनी आसात. आनीकय भाशा आसतल्यो. पूण चडांत चड लोक उलयतात कन्नड भास देखून कन्नड ही कर्नाटकाची राजभास केल्ली आसा. आनी ही लॉजीक हांवें फक्त 2 देखी दिल्यात. पूण खंयचेंय राज्य काडलें वो संघ प्रदेश काडलो जाल्यार ताजे फाटल्यान हीच लॉजीक मेळटली, हेंच कारण मेळटलें. आमचें पळोवया. आमचो कायदो जेन्ना जालो, बील हाडलें 1986 सरकारान आनीक तें पास जालें 1987 फेब्रुवारींत. बिलांत सदांच एक स्टेटमेंट ऑफ ऑब्जेक्ट्स एंड रिजन्स म्हणून आसता. तातूंत हो कायदो कित्या खातीर केला हें सांगिल्लें आसता. आनी त्या स्टेटमेंट ऑफ ऑब्जेक्ट्स एंड रिजन्सांत स्पश्ट म्हणिल्लें आसा की 95% ऑफ पीपल ऑफ गोवा स्पीक कोंकणी
आणि म्हणून ती राजभास केल्ली आसा. स्पीक कोंकणी, दुसरें खंयचेंच उतर ना. कारण लॉजीक तीच वापरल्या. जी लॉजीक वापरून हिंदी ही देशाची राजभास जाल्या, तीच लॉजीक हांगाय वापरल्या, महाराष्ट्रांतय वापरल्या, कर्नाटकांतय वापरल्या. आतां कोणूय म्हणटलो गोंयांत दुसऱ्यो भाशा उलोवपी लोक ना, आसात. प्रत्येक आमच्या देशांतल्या प्रत्येक प्रदेशांत अशे लोक आसात. गोंयांत कांय मराठी कुटुंबां आसात, महाराष्ट्रांतल्यान येवन सेटल जाल्लीं. कितलींशेच कन्नड उलोवपी कामगारांचीं आनीक दुसऱ्यांचीं कुटुंबां आसात. आनीक हेर भाशा उलोवपी थोडे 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 लोक आसात. 2011च्या सेन्ससा प्रमाणे गोंयांत 69.7 म्हणजे हांव 70% धरतां, 70% लोकांनी कोंकणी ही आपली मायभास म्हणून सांगिल्ली आसा. आनी हो लोक कोंकणी उलयता. म्हणटकच चडांत चड लोक जी भास उलयतात गोंयांत ती कोंकणी, आनी म्हणून कोंकणी ही राजभास केल्ली आसा. हो राजभास कशी करतात, राजभास कायदे कशे जातात ताचो इतिहास. जे कॉन्स्टिट्युयंट एसेंब्लीन थारायलें भासाभास करून, गोपाळ कृष्ण अयंगार हांणी जें एक्सप्लेनेशन दिलें तें चर्चा करून, किरकोळ कांय बदल करून कॉन्स्टिट्युयंट एसेंब्लीन मानून घेतलें. ताचेर कन्सेन्सस जालो. युनेनिमसली तें जालें अशें म्हणूंक जावचें ना, कित्याक ताचेर घडये मतदान जावंक ना. आनी मतदान जातालें तशेंय ना, पूण कन्सेन्सस कळटालो. आनी तो कन्सेन्सस हाचेर जावन त्या प्रमाणे तो 17वो पार्ट हो आज कॉन्स्टिट्युशनाचो भाग आसा. आतां कांय जाण जांकां कायदो खबर ना, कायद्याचें शिक्षण ना, ते वांयगणे आदवोगाद जातात. आनी मार आपूण कायदो जाणा जाल्ले भशेन कांय उतरां भितरलीं काडून तांचो अर्थ लायतात आपले परीन, आपल्याक जाय तसो. कायद्याच्या तज्ञांनी कितें सांगलां तें पळयनात, न्यायमुर्तींनी कितें सांगलां तें पळयनात, आनी आपले तकलेन पळय कितें दिसता तें उलयतात. म्हणून हांवें शब्द वापरलो वांयगणे आदवोगाद जातात म्हणून. खरे आदवोगाद जायनात ते. हालींच असले एका वांयगणो आदवोगाद जावंक सोदपी मनशान 345 ह्या आर्टिकलांतलीं कांय उतरां घेवन एक आर्ग्युमेंट केला. आनी ही मराठीक राजभास करूंक जाय म्हण जी चळवळ चलता तातूंतले हेर कांय लोकूय बी हे वापरतात असलें. आर्टिकल 345 ऑफिशियल लँग्वेज or languages of a state. Subject to the provisions of Articles 346 and 347, the legislature of a state may by law adopt any one or more of the languages in use in the state or Hindi as the language or languages to be used for all or any of the official purposes of that state. म्हणजे हातूंत म्हणा की राज्यांत जी भास वो भासो वापरतात तातूंतली एक वो चड भासो ह्यो राजभास करूं येता. इतलीच उतरां वाचत जाल्यार असो अर्थ ताचो जाता. पूण ह्या सभाग्यांक कायदो कसो अभ्यास करचो तें समजना. कायदो सगळो वाचचो पडटा. तुका जाय तितलेंच वाक्य काडून कायदो इंटरप्रेट करूंक जायना. सगळो वाचचो पडटा. तातूंत जें कितें पळय मेन्शन दुसरें आर्टिकल केलां तेंय वाचचें पडटा आनी मागीर कायदो समजता. ताजे पयलीं आनीकूय एक गजाल जाण जावची पडटा की हांवें सांगली ती खबर कॉन्स्टिट्युयंट एसेंब्लींतली.
पूण मागीर कितलीशाच कॉन्स्टिट्युशना वयल्या तज्ञांनी ग्रंथ बरयल्ले आसात कॉन्स्टिट्युशनाचेर. तातूंत दुर्गादास बसू हें मोठें नांव, एच.एम. सिरवाय हें दुसरें नांव. ह्या दोगांनी अर्थ लायला तो होच की जी भास चडांत चड लोक उलयतात ती राजभास करपाची, अशेंच हें हो चॅप्टर सांगता. हांचे भायर न्यायमुर्ती रंगनाथन हांणी एक ग्रंथ बरयला कॉन्स्टिट्युशनाचेर, आनी तांणी बी तेंच सांगलां की जे गोपालकृष्ण अयंगार हांणी हिंदीच्या संबंदान सांगिल्लें तेंच हांगाय लागू जाता. आनी तीच लॉजीक ह्या सगळ्या चॅप्टरा फाटल्यान आसा. हें पयलीं जाणूं जावंक जाय. मागीर जाणूं जावंक जाय तें पूर्ण आर्टिकल कितें सांगता. तितलींच उतरां वाचलीं म्हणून जायना, तो वाचता ती कितलीं उतरां. वन ऑर मोर ऑफ द लँग्वेजीस इन यूज म्हणजे वापरांत आसात. म्हणजे वापर कसलोय आसूं येता. वापर भजन करपाचो आसूं येता, वापर किर्तन करपाचो आसूं येता, वापर देवस्मन करपाचो आसूं येता, वापर कसलोय आसूं येता. पूण हांगा कितें अर्थ अभिप्रेत आसा कायद्याक तें पळोवंक जाय. ह्या सभाग्यान पयलीं उतरां वाचूंक ना. सुरवातच जाता ह्या आर्टिकलाची अशी की सबजेक्ट टू द प्रोविजन्स ऑफ आर्टिकल्स 346 and 347. सबजेक्ट म्हणजे हाजो अर्थ असो की ह्या आर्टिकलाक 346 and 347 फुडलीं दोनूय आर्टिकलां कंट्रोल करतात. कारण दीस आर्टिकल इज सबजेक्ट टू दोज आर्टिकल्स. हें वयर रावना, हें तांच्या सकयल येता. आनी आतां 347 खंयची भास वापरल्या तें पळोवया. तें तो वाचना, उगडये ताका खबरय ना. Special provision relating to language spoken by a section of the population of a state. Spoken. On a demand being made in that behalf, the President may, if he is satisfied that a substantial portion of the population of a state desire the use of any language spoken by them, any language spoken by them. एनी लँग्वेज पेपरांत बरयतात ती न्ही, पुस्तकांत बरयतात न्ही, शाळेंत बरयतात ती न्ही. एनी लँग्वेज स्पोकन बाय दॅम. दोन कडेन स्पोकन आयलां. टू बी रिकग्नायज्ड बाय दॅट स्टेट डिरेक्ट दॅट सच लँग्वेज शाल बी ऑल्सो ऑफिशियली रिकग्नायज्ड थ्रू दॅट स्टेट ऑर एनी पार्ट देअरऑफ फॉर सच पर्पजीस एज मे स्पेसिफाय. म्हणटकच प्रश्न असो की सबजेक्ट टू सेक्शन 347 म्हणटकच सेक्शन 347 हें स्पोकन लँग्वेज म्हणटा, दुसरी खंयचीच भास न्हय. म्हणटकच आतां लायन पळयात विचाराची. गोपाळकृष्ण अयंगार सांगता तेच दुर्गादास बासू सांगतात, तेच एच.एम. सिरवाय सांगतात, तेच न्यायमुर्ती रंगनाथन सांगतात, आनी तेच आर्टिकल 347 सांगता. म्हणजे लँग्वेज स्पोकन बाय द पीपल ही राजभास करपाची आसता. आनी हाजी फाटली लॉजीक सामकी सिंपल. आमी लोकशायेंत वावुरतात. लोकशायेंत राज्य लोकांचें, म्हणजे लोकांचें राज्य हें लोकांचे भाशेंतल्यान चलूंक जाय. आनी लोकांची भास खंयची, लोक उलयतात ती भास. आतां मराठीच्या नांवान हें चलता हय, मराठी गोंयांत वापरतात, गजाल खरी. इंग्लीशय खूब वापरतात, घडये हिंदी वापरतात, घडये आनीकय भाशा वापरतात आसतले वेगळे वेगळे कारणां खातीर. वेगळे वेगळे लोक, कन्नड लोक आसात,
गोंयांत कितलेशेच ते कन्नड वापरतात आसतले. म्हणटकच वापर पळय आसा तो तसलो वापर न्हय हांगा. हांगा जाणो जावंक जाय की तो यूज इज एज स्पोकन लँग्वेज. थंय ती उतरां नात. पूण हो सगळो इतिहास आनी इंटरप्रिटेशन लक्षांत घेवन धरूंक जाय की इन यूज एज ऑफिशियल एज स्पोकन लँग्वेज. म्हणटकच मराठीची परंपरा आसा. पूण मराठी केन्ना कळटा आमकां? शाळेंत वतकच न्हय. आमी शिकतात ती तेन्ना ती आमकां कळटा. हाजो अर्थ आमी ती आत्मसात करतात शिकून. तेच भशेन आमी पुर्तुगेजाच्या काळांत पुर्तुगेज शिकून पुर्तुगेज आत्मसात करताले. आजूय बी इंग्लीश शाळांनी वतात आनी इंग्लीश आत्मसात करतात. शाळेंत वचून दुसरी खंयचीय भास आत्मसात करचे पयलीं जी आमकां भास कळटा शिकयनासतना शाळेंत वचनासतना ती आमची मायभास कोंकणी. ही लोकांची भास. ती शिकपाक शाळेंत वचपाची गरज ना. मागीर सारकी बरोवंक येवची, बरी बरोवंक येवची हे खातीर भास शिकूंकूच जाय. इंग्लीश भुरग्याकय इंग्लीश भास शिकचीच पडटा शाळेंत वचून. तें शिकप वेगळें. पूण मराठी सारकी भास, हिंदी सारकी भास ही शाळेंत वता तेन्नाच समजता. आनी ती गोंयच्या सगळ्या लोकांकय समजना. गोंयचें एक सॅक्शन सामकेंच कुशीन आसा मराठी पासून. हेंय जाणो जावंक जाय. तें कित्याक? तेय गोंयकारच. पूण तांकां मराठीचो गंध ना कित्याक? ते मराठी शाळांनी वचूंक ना. म्हजे सारको गेला म्हणून म्हाका मराठी वाचूंक बरोवंक येता. सादी गजाल. जो इंग्लीश स्कुलांत गेला ताकाच इंग्लीश सारकी वाचूंक आनीक बरोवंक आनी उलोवंक येता. जो वचूंकच ना ताका येना. म्हणटकच ज्यो भाशा आमी आत्मसात केल्यात शिकून त्यो भाशा राजभास करपाच्यो नासतात. ती लोकांची सभावीक भास आसूंक जाय आनी ती लोकांचे जिबेर आसूंक जाय. वर्तमानपत्रांत आसली म्हणून जायना, पुस्तकांत आसली म्हणून जायना, भजनांत आनी किर्तनांत आसली म्हणून जायना. ती लोकांचे जिबेर आसूंक जाय. म्हणटकच हें जेन्ना ना तेन्ना तें एकच अर्दकुटें वाक्य वाचून ताचो वेगळोच एक अर्थ लावपाचो प्रयत्न करून उपेग कसलो? उपेग एकच जावं येता तो लोकांक फटोवपाचो. जांकां कायदो सारको खबर ना वो समजून घेवपाची इच्छाच ना ते फटवताले. आनी फटवल्यात अशे जायते लोक गोंयांत की जांकां कायदो खबर ना वो फाटलो राजभास संकल्पनेचो आयडियेचो इतिहास खबर ना ते फटवल्यात. आनी तांकां अदिकय फटोवपाचो प्रयत्न हो अजून चालू आसा. म्हणजे हांव अशें म्हणन की गोंयकारांनी जेन्ना महाराष्ट्रांत विलिनीकरण नाका म्हणून सांगलें तेन्ना त्या विस्तारवादी जिवाण्याचे तकली चेंचली. ते मेले, लागीं लागीं मेले. पूण ताची शेपडी वळवळटा. आज जी चळवळ चलता ती वळवळटा ती शेपडी. आनी ती शेपडी कोणाची? विस्तारवादी जिवाण्याची. ज्या जिवाण्याची श्रेश्ठी गोंयकारांनी 1967 चेंचल्या. जीव ना तातूंत आतां ते फुडें सरूंक शकना. पूण तें आसा थंय शेपडी वळवळायता. हे चळवळीचें रूप तें. भितरल्यान सांस्कृतीक विस्तारवाद जाय तांकां. आनीक घडये ताजे फाटल्यान हांवें वोदोळ सांगलें त्या प्रमाणें आनी कसलोय एजेंडा आसूं येता जो गोंयांक आनी गोंयकारांक वायटाकय पडूं येता. हे संबंदान शिटूक रावपाची गरज आसा.
आता हातूंत एक जोक आसा आनी तो जोक पळयात. हे जे मराठी राजभास करूंकच जाय म्हणून चळवळ चलयतात, तातूंतले फुडारी आनी दुसरे तांचे सांगाताक आसात ते घरांत दारांत कोंकणी उलयतात, बाजारांत कोंकणी उलयतात. पूण त्या प्लॅटफॉर्मार वतकच मराठी राजभास जावची म्हणटात. कोंकणी राजभास जाल्ली आसा. तुमी जी भास उलयतात ती कायद्या प्रमाणे राजभास जाल्ली आसा. तरी आसतना तुमी दुसरी एक भास जी शाळेंत वचून शिकल्यात ती राजभास करची म्हणून हट्ट धरतात. हो जोक. कोणूय झगडटा आपले भाशे खातीर. हांगा आपली भास आमचो विरोध ना आमचे भाशेक. विरोध करपाची तांक आसा तुमकां? विरोध करपाचो मोराल आसा तुमच्या रगतांत? पूण भाशा कशी आमचो विरोध ना, पूण मराठी राजभास करूंक जाय. म्हणजे एक पॅरलल देख दिवन सांगतलो जाल्यार महाराष्ट्रांतल्या मराठी लोकांनी, मराठी भाशी लोकांनी जर एक चळवळ उबारली ती महाराष्ट्रांत गुजराती राजभास करची म्हणून, तर कशें जातलें? सारकें गोंयांत तें घडटा. आनी हे जे चळवळीचे फुडारी आसात ते सारके त्याच मेंटॅलिटीचे, की मराठी भाशी जे महाराष्ट्रांत गुजराती राजभास जावंक जाय म्हणटात, तशे आमचे कांय गोंयकार तांची मायभास कोंकणी ही राजभास जाल्ली आसतनाय मराठी राजभास जावंक जाय म्हणटात. हो ह्या 21व्या शेंकड्यांतलो परत परत रिपीट जाता असलो जोक. म्हणटा ह्या जोकाचेरूच आज आमी थांबया. सगळ्यांचें बरें जावं अशें